पेडण्या पोलीस स्टेशनाचेर आसा आनी आतां पी आय आनी डीवायएसपी आत्तां येयल्लो आसा. हांगा तुमी पळयता आमचे आर जे भुरगे सगळे जमलेले आसा. हांगा दोग जाण भुरग्यांक जेंकां आमकां भुरग्यांक अरेस्ट केला. आयज डॅमोक्रेसीचेर इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव बाबू आसगांवकरांनी हात दवरलेलो आसा आनी डॅमोक्रेसी खंय तरी चेप्पाचो प्रयत्न चालू आसा. तर तेची ही हुकूमशाही जी चल्ल्या पेडण्यान आनी जी दादागिरी चल्ल्या ती दादागिरी तेका दिसला की बाकीचे लोक जशे तेचे चमचे थोडे आसा पळय बिस्कीट उडयलोकूच धांवता पळय ते जशे सहन करतले तशे आमी सहन करतले म्हणून जाल्यार तेजे रॉंग अंडरस्टँडींग आसा, रॉंग इम्प्रेशन आसा. हांगा भुरगे पेडण्याचे भुरगे आसा, धारगळचे भुरगे, सगळे भुरगे जागे जाल्ले आसा. आनी आतां डिस्कशन चालू आसा पुलीस स्टेशनाचेर भितर. ते भुरग्यांक भितर दवरला, आमकां मेळपाक दिना सद्या पर्यंत. आजून त्या भुरग्यांक आमी मेळोंक ना कोणूच. पी आय आनी डीवायएसपी दोगूय जाण बसला थंय, डिस्कशन चालू आसा. एकदां तें डिस्कशन सोंपलें की मागीर आमकां आतां डिस्कशनाक आपयतले, त्या भुरग्यांकूय आपयतले. आनी तेंचेर ऑलरेडी कसले चार्जीस लायला, कितें आमचे एडवोकेट ऑलरेडी पावल्ले आसा, सो कितें चार्जीस लायला ते आमकां पळयतले. आनी तेच्या वयल्यान मागीर आमी आमची जी कावंटर कंप्लेन आसा ना जाल्यार कितें एक्शन घेवपाक जाय हे आमी डिसायड करतले. पूण आयज ही दुर्दैवाची गजाल आसा. पयली म्हटल्यार कोरोना व्हायरसाचें नांव सगळे मिटींग्स कॅन्सल केला सीएमान, पूण तेंचे मिटींग्स, पॉलिटिकल मिटींग्स सगळे चालू आसा. जे आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या मिटींगेंक्स तेंच्यांनी पर्मिशन डिनाय केल्या, पूण हांगा आपले मिटींग्स ते घेत आसात, नेटान चालू आसा. सो तेंकां लोकांच्या हेल्थाचें कितलें पडलां, हेल्थ मिनिस्टर घेता, मिनिस्टर घेता, परते चीफ मिनिस्टर घेता, सगळे जाण आपले मिटींग्स घेत आसा. जाल्यार तेंकां ZP इलेक्शन इम्पॉर्टंट काय लोकांचे लायफ इम्पॉर्टंट हें कांयच कळना. फक्त तेंकां सत्तेची भूक लागलेली आसा आनी दादागिरी जाल्ली आसा. आयज बाबू आसगांवकाराक सांगपाक सोदता, आयज तेणी सगळ्यांत व्हडली, लायफांतली सगळ्यांत व्हडली चूक केल्ली आसा. हांगा आरजीच्या भुरग्यांक तेणी अरेस्ट करून फक्त तेका एक क्वेश्चन विचारलो की कोरोना व्हायरस आसतना मिटींग कशी घेतली काय म्हणून. जाल्यार तेचे जे बाबूचे जे चमचे आसले ते चमचे तेच्या आंगार येयले, त्या भुरग्याचो मोबायल पासून घेतलो आनी मोबायल पासून फोडलो म्हणून अशी न्यूज आसा आमकां. जाल्यार हेचेर आमी कारवाय ही करतलेच 100%. आमी वगी रावपाचे ना, आमी वगी रावपाक येवंक ना. आयज त्या भुरग्यांक हांगा जर दवरले जाल्यार आमी रातभर रावतले. कोण जर लागीं भुरगे आसा, कोण शिवोले भुरगे आसा लागीं पेडण्यान, धारगळे, मांद्रे, कोण लागीं भुरगे आसा तेंकां अपील करता की प्लीज तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनाचेर येवचे, आमकां त्या भुरग्यांक सपोर्ट दिवपाक जाय, तेको दिवपाक जाय. फाल्यां तेंच्या कडेन जाला, फाल्यां आमच्या कडेन जावपाक शकता, तुमच्या कडेन जावपाक शकता. ही दादागिरी आमी सहन करपाचें ना. आमी जेन्ना आमकां क्रांतिकारी म्हणटा, आमी रेव्होल्युशनरी म्हणटा, जाल्यार एकामेका वांगडा रावन आमी हें सगळें फेस करपाक जाय. कित्याक अशे भरपूर इन्सिडंट्स आनी जायत रावतले, हें आमकां चेप्पाचें, आमकां प्रेशरायज करपाक, आमकां दामून धरपाक कंटिन्युअस हेंचे एफर्ट चालू आसतले, असली फालतूपणां चालू आसतली. सो तुमी सगळ्यांनी प्लीज, जर कोण लागीं आसा तेंकां मागता, प्लीज तेंच्यांनी येवचें. आनी हो बाबू आजगांवकर जावं कोणूय सगळे पिसावल्ले आसा, आरजीच्या उज्याची गरमी हे सगळ्यांक लागलेली आसा, 40 जाणांक लागलेली आसा. जाल्यार ते आपल्या कडेन जाता पळय तशें गोवर्मेंट मशिनरी यूज करून आयज तेंच्यांनी पुलिसांक यूज केला. पुलीस आमी पुलिसांच्या अगेन ना, आमकां पुलिसांचो सदांच सपोर्ट आसा, पूण आयज ते खंय ना खंय तरी तेंकां प्रेशरायज करून तेंकां आमच्या भुरग्यांक अरेस्ट करून घेतलेले आसा फक्त क्वेश्चन केलो म्हणून. पयलीं म्हटल्यार ती मिटींग वॅलीड आसा ना वॅलीड आसा हें सगळें आमी मागीर पळयतले. हेचे सगळे डिटेलान वयतले. आमी एका सोडपाचें ना. आमी हांगा वन डे गेम खेळपाक येवंक ना जाल्यार आमकां कितें शो करपाचो ना. ही क्रांती कंटिन्युअस चालत रावतली जो मेरेन आमचे रायट्स आमकां मेळना, जो मेरेन आमच्या भुरग्यांक, आमच्या गोंयकारांक उलोवपाक फ्रीली उलोवपाक मेळना. आयज फ्रिडम ऑफ स्पीच जें आसा पळय, हें फ्रिडम ऑफ स्पिचाचेर क्वेश्चन येयल्लो आसा. आयज पब्लीक मिटींग एक पब्लीक एक रिप्रेजेंटेटिवाक जर क्वेश्चन करता जाल्यार अशें जर जाता जाल्यार हें चड जाल्लें आसा. आनी बाबूची भाशणां आमी आयकलेलीं आसा आनी फाटल्यान तो उलयल्लो आसा की बिस्कीट उडयलोकूट पेडणेकार येतले म्हणून. तेका दिसता हे पळय हे सगळे पेडणेकार हांगा आसा, हे पेडणेकार तुका दिसता हे बिस्किटीचे पेडणेकार न्हू, तूं जेंकां घेवन भोंवता पळय ते बिस्किटीचे पेडणेकार आसात. ते बिस्किट तेंकां पेडणेकारूय म्हणपाचे न्हू, ते लाचार पळय आसा पट्टेवाले, हे पट्टेवाल्यान तूं घेवन भोंवता आसतलो. पूण जे भुरगे खरेंच स्वाभिमानी गोंयकार आसा, स्वाभिमानी पेडणेकार आसा, ते भुरगे आयज हांगा आसा आनी जमले. अर्दे वरां भितर आयज इतले भुरगे जमला. सो इमेजीन कर, आमी तुमी जितलो आमकां चड टायम दितले तितले चड भुरगे हांगा जमतले. सो मॅक्झिमम भुरगे कोण जर घरा आसा लागीं आसा प्लीज हांगा भुरग्यांक तेको दिवपाक जाय. हांगा वायलंस करपाचो ना, फक्त सपोर्ट दिवपाक, बाबा तेको दिवपाक की बाबा आमी एक आसा, गोंयकार सगळे एक जाल्ले आसा, क्रांतीचो उजो सगळ्यांच्या काळजांत पेटलोलो हें आमकां दाखोवपाक जाय. आनी हो बाबू मडगांवच्यान येवन हांगा दादागिरी करता हेचे हांगा कांय ना. हांगा फक्त हांगा लोकांनी तेका तकलेर बसयल्लो आसा, तकलेर बसयला पळय लोकांनीच आतां तेका देंवोवपाक जाय. हेची गुंडागिरी, हेची दादागिरी जी चल्ल्या पळय ही चड जाल्ली आसा, तकले वयर गेल्ली आसा. आयज जाल्यार तेणी लिमीट क्रॉस केला आरजीच्या भुरग्यांक अरेस्ट करून. सो तुमच्या कडेन मागता जर कोण लागीं आसा जाल्यार प्लीज तेंच्यांनी येवचे हांगा. अटेंडन्स
सगळ्या भुरग्यांकडे हांव सगळ्या भुरग्यांकडे मागता की प्लीज तेंच्यांनी वायलंस करचे न्हू, वायलंस करपाक हांगा येवं नाका, हांगा इन्स्टिगेट जावपाचो प्रयत्न जातलो. भुरग्यांक ऑलरेडी आमी सांगलेले आसा, जो भुरगे जमला तेंकां सांगलेले आसा, परतूनय सांगता तेंकां की वायलंस करचें न्हू म्हणून. कृष्णा मातशें एक अपील कर भुरग्यांक, हांव रिकॉर्डिंग लायव्ह आसा, की वायलंस कोण इन्स्टिगेट करीत जाल्यार वायलंस करचें न्हू, कोणी इन्स्टिगेट जावचें न्हू, शांत रावचें म्हणून एक अपील कर. ह्या भुरग्यांक अपील कर. आतां कोण ना कोण तेंचे येवंक शकता, बाबूचे मनीस येवंक शकता आनी आमकां इन्स्टिगेट करपाक ट्राय करूंक शकता. कळ्ळें तुका? कोणूय येवं, बाबूचो जाणा आनी कोणाचेर मनीस येवं हांगा इन्स्टिगेट करपाक, तुमी थंड रावपाचे. आमचे जे सगळे भुरगे आसा पळय ते थंड रावपाचे, वायलंस अजिबात करपाचो ना, तेंकां तेंच जाय वायलंस केल्लो. सो आमचे भुरगे सगळे थंड रावा, ट्रॅप आसूं शकता, कित्याक हे तेंचे आतां ऑल ओवर गोवा चालू आसा, ते कितें ना कितें आमचे भुरग्यांक फसोवपाक जाय आनी ट्रॅप करपाक जाय. सो सगळे शांतपणान रावपाचे, ओगी रावपाचे, थंड रावया आमी सगळे, वायलंस कांयच करपाचे ना. आमी कितें आसा तें लिगली करुया, कितें आसा तें आमचे एडवोकेट येयल्ले आसा, सगळे एडवोकेट आसा हांगा, आमचे दोग तीग जाण एडवोकेट येयल्ले आसा ऑलरेडी. सो एडवोकेट आसा कितें आसा तें पळोवन घेतले, सगळे भुरगे आमचे थंड रावपाचे, आमी कितें आसा तें पळयतले वचोन भितर. सो सगळे भुरगे थंड रावपाचे. आनी मरे आनी जर कोण तुमचे फ्रेंड्स बीन कोण आसा लागीं, आरजीचे मेंबर्स आसा जाल्यार प्लीज तेंकां आपोवया, कित्याक हांगा पार्टिसिपेशन जावपाक जाय. कित्याक फाल्यां हे आयज तेचेर जाल्यार फाल्यां तुमचेर जावं शकता, आमचेर जावं शकता. आयज जर हे जर तेंकां स्ट्रेंथ दाखयली जाल्यार फाल्यां खंय तरी आमच्या भुरग्याक वयर दोळे वयर करून पळोवपाक पासून हे बाबूक हिंमत आसपाक जायना. हांगा अशें कितें तरी करपाक जाय, युनिटी दिसपाक जाय. हांकां दिसता कितें बिस्कीट उडयलो कूट पेडणेकार घेतलो आनी बिस्कीट घेवन धांवतलो म्हणून, ते पेडणेकार आतां उरलेले ना, पाव उडयलो की तेचो पाव, ते बाबूचो पाव दाखोवया, पाव भायर काडया. आयज भुरगे तुमी जागे जाल्लेले आसा, हे तेका स्ट्रॉंग मॅसेज वचपाक जाय. तुमचे कोण मॅसेजी भुरग्यांक प्लीज दाखोवया, कित्याक हे केन्ना सोंपयतले खबर ना, कित्याक हे आतां बेश्टेच सद्द्या टायम काडीत आहा भितर, जो मेरेन तेका बाबूची ऑर्डर मेळना म्हाका दिसना भितर कितें जातलें म्हणून. सो ते टायम काडीत आसा जाल्यार तुमी प्लीज तुमच्या फ्रेंडांक आपोवया हांगा, आनी वायलंस करचो न्हू कोणीच. ऑल ओवर इंडिया ही न्यूज पावूंक जाय. काल टायम्स ऑफ टायम नावाचेर येयला न्यूज, ही आयजूय येतली टायम नावाचेर. टायम जाव सगळे न्यूज चॅनलांचेर पावया सारखी, न्यूज तेंकां पावूंक जाय कितें लायक तेंची. ते समजता बिचा म्हणून.